सांत आगोस्तिनाची इंगर्ज पोरणे गोंय. सांत आगोस्तीन इंगर्ज ह्या नांवान फामाद आशिल्ली आ लेडी ऑफ ग्रेस ही इंगर्ज पोरणे गोंयच्या पवित्र दोंगुर्लेचेर आसा. ही इंगर्ज 1572 वर्सा गोंयांत येवन आपलो कॉन्व्हेंट स्थापन करपी 4थ्या क्रमाच्या आगोस्तिनियन ऑर्डरची आसा. उपरांत 1602 वर्सा तातूंत कॉलेज ऑफ पॉपुलरचो आस्पाव आसा. पोर्तुगीज सरकारान 1832 वर्सा आगोस्तीन लोक सयत सगळ्या धार्मीक ऑर्डराचेर बंदी घातली आनी 1835 मेरेन सगळ्या आगोस्तीन लोकांक गोंय सोडचें पडलें. देखरेख नाशिल्ल्यान 1842 वर्सा हे व्हड घुमटाकार छप्पर कोसळ्ळें आनी 1845 वर्सा सरकारान ताच्या वास्तुशिल्पाच्या घटकांची पावणी केली. ताची मुखावळ आनी बुरूज 1931 आनी 1938 वर्सा सकयल पडले. वेगवेगळ्या भोंवडेकारांनी इंगर्जेचे भव्यताये विशीं सांगिल्ले प्रमाण सेमिनारी, कॉन्व्हेंट, वाचनालय, क्लॉस्टर, डॉमेट्री, गॅलरी आनी चड कक्षांची संख्या आशिल्ले हे सगळ्यांत व्हडले इंगर्जेचे संकूल आशिल्ले. इंगर्ज कॉन्व्हेंट आनी प्रशिक्षणार्थ्यांची म्हायती मेळोवपा खातीर 1989 वर्सा इंगर्जेचें उत्खनन सुरू जालें. ह्या उत्खननाक लागून 5 आल्तार आनी 8 बाजू कपेलां आशिल्ली गोंयची सगळ्यांत व्हडली इंगर्ज लोकांच्या नदरेक आयली. मार्ग आनी भितरल्या वणटींतल्यान पाख्यांक अतिरिक्त आदार मेळ्ळो. इंगर्जेचो भितरलो भाग इटालियन फातरांनी भरपूर सजयल्लो. गव्हर्नर, कॅप्टन, बिस्मसाहेब आनी प्रोविन्शियल हाचे सारकिल्ल्या नामनेच्या व्यक्तींच्या थडग्यांचे फातर लेगीत इंगर्जे खातीर वापरल्यात. सांत आगोस्तीन कॉन्व्हेंटान 2003 ते 4 आनी 2004 ते 5 हंगामान घेतिल्ल्या थळाव्या आनी वैज्ञानीक मान्यतायेक लागून चॅप्टर कपेल वळखूंक मेळ्ळा, जो एका वेळार जॉर्जियाची राणी कॅथवनाचो अवशेश दवरिल्ले. ही राणी जॉर्जियाची एक आश्रयदातो संत आसा, जिका पर्शियाच्या सफावीद राजवंशांतलो शाह अब्बास पयलो हाच्या आदेशान 1624 वर्सा मरण फर्मायलें. हे सोद पोर्तुगीज विद्वान सिल्वा रेगो 1958 हाणें उजवाडान हाडिल्ल्या हस्तलिखिताच्या आदारून आसा. सेंट कॅथरीन कपेल पोरणे गोंय. सेंट कॅथरीनाचें कपेल इसवीसन 1510 वर्सा पयलेच खेपेक बांदिल्लें आनी उपरांत गव्हर्नर जॉर्ज काब्राल आनी इसवीसन 1550 वर्सा ताची दुरुस्ती केली आनी उपरांत 1952 वर्सा ताची पुनर्बांदणी केली. मुखामळाच्या दोनूय वाटांनी 2 ल्हान बुरूज आनी भितर एक आल्तार आसा. इसवीसन 1534 वर्सा जारी केल्ल्या विधेयका वरवीं पापसाहेब तिसरो हाणें तो कॅथेड्रल राज्याक जोडिलो आनी नवें कॅथेड्रल बांद मेरेन तें स्थान तिगोवन दवरलें.